आणि पहिल्या भितर ते सगळे तो डुकरांचो जो वेस्ट आहा तो सगळो तेणे असो ओपन सोडलेलो आहा आणि तो ओपन सोडलेल्या कारणान सगळे लोकांक कश्टी गांवच्या सामक्यो दुर्गंधी पसरलेल्यो आसा आनी लोक सामके बेजार जावन आसात आणि आमकां अशें कळ्ळें की आज तो खंय तरी इलिगल कंपाउंडाचें कन्स्ट्रक्शन करपाचो आहा म्हणून आमकां कळटकीर आमी ताका आतां पळोवपाक म्हणून येयल्ले. कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी एक डिमांड आसा. पुलिसांनी हांगसर एक पुलीस स्टेशनार पंचायत आतां रिक्वेस्ट लेटर धाडटले. पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर एक कोणी डेप्युटी करपाचो अशें पंचायती रिक्वेस्ट आसतलें. पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर कन्सर्न बीट गार्ड तेणें वच दवरपाची हें कितें वेस्ट जाता तें कन्सर्न ऑथॉरिटीन आपल्यालो मनीस डेप्युटी करून हेजें इन्स्पेक्ट करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी चड टायम घेनासतना आज सगळी ऑथॉरिटी लेटर पावतली. तेणी इमिजिएटली हेजे तरी कारवाय करना जाल्यार हेजी परिणाम जरी गांवाचेर कितें इफेक्ट जालो जाल्यार गांवाचे इफेक्ट जातलो. सगळी कारणीभूत आसतले कन्सर्न डिपार्टमेंट. कोण येतलो मग शिवून येते व्हाईट कलर करून हे करूया कॉपी लावूया. आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार हांगसर दुसरी कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. जेन्ना हें सगळें लिपयपाचो तो प्रयत्न करता हें आमी गांवचे लोक ताका करपाक दिवचिना. तशेंच हें आयचें जें आसा हें लेटर आमी सगळे मामलेदार आमचे कलेक्टर सगळ्यांक दिवन येतले आनी हेजो सोल्युशन आमी बेगींतल्यान बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतलो. आनी आमकां आमी सगळे पंचायत ही गांवची बरोबर आसतली. काल सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो की तुम्ही घरांचे उदक वापरता ते नळाचे वापरच्या पेक्षा तुमची बांयो आसा तेजे यूज करा म्हणून. ते सगळे गाडी धुवपाक जावं आनी कितें यूज करता ते बांये उदक यूज करा म्हणून. आतां हे जे तेंगे डस्ट आसा तेंगे डुकरांचे ते सगळे न्हंयेन वयता आनी ते आमच्या बांयेन जिरवण जाता. ते उदक आमी कशें करून घरान यूज करपाचे. सीएम सर सांगता सगळे पण सीएम सराक हे गांवांनी जाता ते कांय खबर नासता. सो हेजेर मातशें लक्ष दिवन जावं खंय कितें फुडें हें काडपाचें सोल्युशन. म्हजे घर हे पिगरीचे फक्त एक 200 ना 300 मीटर 200 मीटर लागीं आसा आनी म्हाका ह्या पिगरीचो भरपूर त्रास जाता. घाणीन तर आमच्यान रावपाक जायना. आनीक सांगपा म्हणल्यार ही सगळी हे पिगरीची सगळी वेस्ट आसता हे सगळी सबंद तेगे एरियेक उदक बीन सगळें कलेक्ट जाले कडेन आसा आनी ही सगळी ब्रिडींग प्लेस आसा. हे ब्रिडींग प्लेसाचेर हांगा कसली मलेरिया चिकनगुन्या डेंगूची कसली जळार जावन सगळो गांव सुद्दां काबार जावपाक शकता. आनी हे इतले आसतना आमी प्रोटेस्ट केलें. 1 वर्सा पयलीं आमी इन्फॉर्म केलें सगळ्यांक जाल्यार सुद्दां ही एनओसी आसा ती रिवोक करपाक मागली जाल्यार सुद्दां तेणी तांकां कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेल्थ जावं पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंच्यान सगळ्यांक तांकां क्लीन चीट दिले कडेन आसा. म्हणटा ही कन्सर्न ऑथॉरिटी हांगा येवन कित्याक इन्स्पेक्शन करनात. हांगा येवन तेणी पळोवची न्ही. एक सादें कोणी उदक सोडलें जाल्यार तेचेर एक्शन जाता आनी हे येदी व्हडली इतली उदक स्टोर जाता आसतना ती तेचेर कशी सुपरविजन करनात. आनी खंयच्याय कंपनी हांकां नाका वत. हांव एक नर्स आनी हांव काम करतालें. कोणालें उदक जर भायर व्हांवता जाल्यार आमी तेंचेर एक्शन घेतालीं. आतां ती कित्याक सुपरविजन करनात. म्हागे एकच रिक्वेस्ट आसा हे हेल्थ डिपार्टमेंटान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हांगा येवन स्वता दोळ्यांनी पळोवचें आनी हेजेर कितें तो तोडगो बेगीनाच बेगीन काडचें. आनी हांगा जर कितें जर जालें फाल्यां सकाळीं कसलें दुयेंस जर येयलें कितें जालें डेंगू जालें मलेरिया जालें आमी हेल्था कडेन वचपानात. आमी हांगाच मरतलीं. कंपल्सरी येवपाक